गोयच्या चडशा गांवगिऱ्या वाठारांनी मेगा प्रकल्पांक लागून बरोच वाद चल्ला। ह्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून गांवच्या लोकांक दिसपट्ट्या जिणेचेर बरोच परिणाम जावपाचो भय निर्माण जाला। कामुर्ले वाठारांतय 8 विला आनी 8 स्विमिंग पूल आशिल्लो मेगा प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध केलो। पूण आता हो प्रोजेक्ट खरोच गावांतल्यान गेला काय पंचायत लोकांच्या दोळ्यांक पाना पुसपाचे काम करता हो वेळच सांगतलो। आयतारा कामुर्ली पंचायतीची ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयांचेर भासाभास जाली। वाठारात पातळिल्लो कोयर तशेंच रस्ते रुंदीकरणाचेर चर्चा जाली। कांय दिसा फाटीं वाठारात व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसलो। ह्या मेगा प्रकल्पात 8 विला आनी 8 स्विमिंग पूल आशिल्ले, जाका थळाव्यांनी खर विरोध केलो। ह्या विरोधाक पंचायतींनी तेंको दिलो। वॉर्ड नंबर 7 सद्या आयची ग्रामसभेचे भाशेन जाल्या ते आमचे वॉर्ड मेंबर गांवच्या लोकां वांगडा रावन ओपोज करून तो वॉर्ड नंबर 2 न्हू तो वॉर्ड नंबर 2 वॉर्ड मेंबरान गांवच्या लोकांना तो व्हडलो प्रोजेक्ट आलो तो आयज सरपंचान एश्युरन्स दिला आमकां ते रिजेक्ट करता म्हणून आनी वॉट एवर बेसीस पॉयंट्स ते भाशेन सगळे 7 वॉर्ड आहात 7 मेंबर आहात 7 वॉर्डान सगळे खूब प्रपोजल येतात त्या भाशेन सगळे गांवचे वॉर्ड मेंबर जर गांवच्या लोकां वांगडा रावन ओपोज करता जाल्यार आनी ओपोज करून ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान लेटर करून आमची कामुर्लीची गांव एक व्हडलें हें जातलें एक मेसेज वयतली आमच्या गोंयांत की हे वॉर्ड मेंबरांनी रावन हे भायल्या लोकांक हांगा व्हडलें कन्स्ट्रक्शन करपाचें बंद केलें। सो एक्चुअली हांवें जो पळय एजंडा घातलेलो पळय न्हू तो हेजो रोडाचो घातलेलो हांवें। सो म्हणजे आतां कितें लोकांची तुमकां खबर आसतलें आतां सगळे कडेन आवाज उठता तो सो आमच्या शॉपार जवळ म्हाका दिसता 26 म्हणजे 27,000 वयर लोकांक म्हाका दिसता नोटीसी येयल्या की तेंचे हें करपाचें म्हणून म्हणजे कशें ऑटोमॅटीक शॉपांक जर येत जाल्यार ऑटोमॅटीक घरांकूय येतली न्हू तशें। सो आमी आतां हें केलां की तें आमकां हें करपाचें ना सो तो स्क्रॅप करपाचो म्हणून आतां पंचायतीन एश्युरन्स दिला की गांव बरोबर आसा म्हणून। सो आमचो विशय आशिल्लो प्रोजेक्टाचो 8 विला आनी 8 स्विमींग पूल। सो हांव सगळ्यां पयलीं थँक्स म्हणटा नोबोटाक दादू आनी आमच्या गांवांतल्या लोकांक कारण तीन म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी आमचो तो प्रोजेक्ट बंद पडलो। सो सरपंचान क्लियरी सांगला की आपूण तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट करता म्हणून। आणि कितें डिस्कस जालें आयच्या ग्रामसभेत? आनी खूब जालें की तेणी विशय घातलेलो की प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा आनी तो सगळो आयडेंटिफाय करूं जाय। रस्तो आसा, घरां कशी आसा, लायट आसा, उदक आसा तें सांगलां। सो सरपंच म्हाजो ते एग्री ना कळ्ळें न्हू अशें जावपाक आमी विशय घातला म्हणजे रेजोल्युशन घेतलां। जे प्रोजेक्टाचो आमचो सगळो गांवचो ओपोज आसलेलो न्हू तो तेंच्यानी सरपंचान सांगले एश्युरन्स दिले की आपणें तो अपोज केलो म्हणून तो प्रोजेक्ट आनी थंयचो जावचो ना म्हणून। सो आनी कितें डिस्कशनाक आसले आयचे पॉयंट्स? खूब पॉयंट जाल्लेले आयज डिस्कशनाक। ओके सगळे डिस्कशन बरे भाशेन जाले आनी जो मेन हे आसलो पॉयंट आसलो तो विलाचो आसलेलो ते येवपाचे आसले 8 विला विथ स्विमींग पूल 8 स्विमींग पूल आनी 8 विला ते ऑलरेडी तेंच्यांनी ऑब्जेक्ट केले। ओके सो तुमच्या वाठारान आनी एक जो मेन विशय तो म्हणजे गार्बेज आज आमी पळयता तेजेर कितें डिस्कशन मेन जालें? गार्बेजचो मेन इश्यू म्हणटा तो गार्बेज कलेक्शन जाता पंचायत थ्रू पूण जे गार्बेज जे कोण जे ट्रॅव्हल करतात लोक करतात ट्रॅव्हल न्हू ते हाडटा आनी वयर गॅरेजी कडेन म्हणटा थंयसर व्हरता आनी सगळे गार्बेज उडयतात ते खंय तरी बंद जावपाक जाय थंयसर उडयल्ले गार्बेज ती वास आमच्यान घेवपाक जायना तो वास। आमचे संजना माशेंकर 2 वडाचे तांकां हांव थँक्यू हे प्रोजेक्ट कॅन्सल केला ते आमच्या वांगडा रावल्ले आमी तेंच्या वांगडा रावल्ले तेणी आमकां कॅन्सल केला म्हणून हांव ताका थँक्यू म्हणटा देव बरें कालजानसान देव बरें करूं म्हणटा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी अरुण नायक।